आज आम्ही दाजीबाईक आणि गिरीशबाईक मुद्दमूच आम्ही आपयल्ले की आमचे टॅक्सीवाल्यांचे थोडे प्रॉब्लेम्स आसा म्हणून ते मातशे सॉर्ट आउट कर म्हणून. हेच्या पयलीं गेल्ले आमी दाजीबाईच्या ऑफिसान आनी दाजीबाईन आमकां बरें सपोर्ट केल्लो आनी त्या टायमार मातशें सारकें जाल्लें. तर 2 दिसां उपरांत मागीर परत ते आहा तशें परतून तशें जालें. सो तेका लागून आमी परत आयला दाजीबाईक आनी दाजीबाईकूय आमकां बरो सपोर्ट दिला आनी दाजीबाईन सांगला की आमी हे जे तुमचे कितें आतां तुमी सांगला आमकां इश्यूज न्हू ते आमी सीएमा पर्यंत पावयतले. इश्यूज म्हटल्यार कशें आतां पयलीं तुमकां सांगलेलें की आमचो आतां वास्को आहा तो सारकोच डावन पडला बिझनसान की मोस्टली आमी जे वास्कोकार आहा तेंचे टॅक्सीज आसात आनी टॅक्सीज आमी पयलीं कितें करताले हॉटेलाच्या भायरूच आमी लायताले कळ्ळें न्हू. आनी हॉटेलांत जे गेस्ट येताले म्हणजे कशें दाबोली देंवताले ते हॉटेलांत वयताले रावताले ते आमकां कॉल येतालो ते आमी ड्रॉप करताले येताले. आतां कितें जाला मोपा एअरपोर्ट जाला सो आमकां व्हडलो इम्पॅक्ट पडटा. म्हणजे कशें आतां दाबोलीसून आमकां भाडी येत ना म्हणजे हॉटेलासून येत ना. सो आतां आमकां कितें आहा एक रेल्वे स्टेशन आसा की रेल्वे स्टेशन म्हटल्यार कशें रेल्वे स्टेशनाचेर वचून आमी थंयसर ते गेस्ट जे रेल्वेसून देंवता ते आमी घेवन वयतले. पूण हातूंत प्रॉब्लम कितें जाला बस आहा बस येता बस रावता आनी बसूच ते भाडें करता. भाडें म्हटल्यार एकदम सवाय भितर म्हणजे 150 रुपयान बी अशें भाडें करतात आनी ते वयतात कळ्ळें न्हू. तर 150 रुपयान ते गेले जाल्यार आमी टॅक्सीवाले कितल्या रुपयान वचपाचे. तेंची बस 150 करून ती व्हडली बस भरून तेंचो तो व्हडलो एक एमावंट जाता पण ते भाडें मारतात. तो एक आमकां स्टॉप करपाक जाय कशें करून. ना जाल्यार तुमी भाडें मारता जाल्यार तुमचो एक बरो स्टँडर्ड रेट धरा कळ्ळें न्हू आनी तुमी भाडें मारा. ना जाल्यार आमी रस्त्यार येतले. आनी सेकंड थिंग म्हणटा ते कशें व्हडलो आमकां तो प्रॉब्लम आहा तो टर्मिनलाचो. टर्मिनल आतां ज्या बोटी येता त्या बोटीचेर आमचे वास्कोकार थोडे जण टॅक्सीवाले आहा ते वचना थंयसर भाडें मारपाक कित्याक थंयसर दादागिरी मातशी चड चल्लेली आसा. ती आमकां नाका. आमकां कशें आहा म्हटल्यार आमचो प्रेसिडेंट ही जेन्ना सगळें जाल्लें जाल्यार प्रेसिडेंट आमचो तेन्ना थंय गेलो भाडें मारपाक जाल्यार प्रेसिडेंटाकूच भाडें दिना. ताका दादागिरी करता आनी ते हें करता तशें. ते आमकां स्टॉप जाल्लेले जाय सारकें क्यू सिस्टम सारकें सिस्टमॅटीक. आनी मेन म्हणटा ते कशें आतां तुमचो युनियन आहा त्या युनियनान आमचे बी वास्कोचे एक 5 जाण आसूंक जाय युनियनान मेंबर्स आमचे भितुरले 5 जाण. म्हणजे कशें ते स्मुथली चलपाक जाय. एक नांव पिड्यार जावपाक जायना की आतां जो सोर्स ऑफ इन्कम आहा तो आमकां बोटीचेर वता. आमी जे म्हटल्यार भायले न्हू म्हटल्यार कशें कलंगूट बागा अंजुना या आनी खंयसरले थंयसून येवन आमी हयसर भाडें मारना. आमी वास्कोच रावन आमी वास्कोचेच भाडें मेळना जाल्यार आमकां कशें मेळटलें. हांव थँक्यू म्हणटा दाजीबाई पासून एमएलए आमकां मेळपाक नशीब जाय. तेणी आयज डायरेक्टली सांगलां आमचे येवन निदर्शन म्हटल्यार हयसर येवन रावला आमच्या वांगडा. आमचे येवन रावन तिणें आमकां सपोर्ट केला. म्हणपाक लागला आमी हांव आहा तुज्या वांगडा तुका कसलो सपोर्ट जाय तो आमकां सांग आमी करता. हांव खरेंच म्हटल्यार एकदम काळजांतल्यान म्हणटा आमकां दाजीबाईक आमकां म्हटल्यार थँक्यू व्हेरी मच. असोच आमकां एमएलए जाय. आमी सदांच दाजीबाई वांगडा आसतले. आमचे जे टॅक्सीवाले आहा आमचे जो युनियन आहा तो युनियन सदांच तुमच्या वांगडा आसतलो. आमकां तूं फक्त आमकां एक बरो एक सपोर्ट दी. हांव वास्को असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट उलयतां. आमी आज आमचो वास्को भितर आमच्या टॅक्सीवाल्यांचो कसलोच धंदो ना त्या देखून आमी दाजीबाईक आनी आमच्या चेअरपर्सनाक तांकां आमी उलमालांनी आपयला आनी आमी आमच्या उल्याक ते येयल्ले आहात आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व कर कितें सांगपा तांकां आनी तो सॉल्व तांचे कडच्यान आमी करून घेवपाक सोदतात. आनी तसोच तेणें आमकां एक स्टँड दिवचो असो आमचो. कित्याक ते पयशेवाले म्हणटा कितें तुमी आमकां विचारपाक कोण म्हळ्यार कित्याक तुमकां पयलीं स्टँड ना तुमकां रावपाक लुगार ना आनी तुमी विचारता आमकां कितें तुमचे खंय आसा थंय तुमी चला अशें म्हणून ते आमकां म्हणटात. आमच्या थोड्यांक ते धमकी बीन दितात. तशें म्हणून आमी दाजीबाई कडेन येयला आनी ताका हो आमचो प्रॉब्लेम कितें आसता ताका सांगपाक. आनी हेजे पयलीं बीन तेणें आमचो प्रॉब्लेम आयकून घेतला आनी तेणें पार्लमेंटाक उलयला. हांव दीपक नायक साईबाबा टॅक्सी असोसिएशन मेंबर. आमकां एक बसी खातीर न्हू व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लेलो आसा. सदांच बसी येता आनी थंय 150 रुपया 100 रुपयान भाडी व्हरता आनी आमी तांकां पळयता. आमकां थंयसर कांयच बिझनेस मेळना. आमी सकाळीं फुडें येता पूण आमकां बिझनेस कांयच मेळना थंयसर. ते 4-5 बसी येता आनी सगळे बसी भरून व्हरता. जर तर तेंची बस भरना जाल्यार ते धाकट्या बसीन घालतात पॅसेंजराक आनी ती बस व्हरता. आमी तांकां पळोवपाक हेज्या पयलीं आमी सरा कडेन प्रॉब्लम घेवन गेल्लेलो. सरान आमकां हेल्प केल्लेले तेन्ना पुलीस सुद्दां येवन थंयसर कॉम्प्रमायज केले. ते 8 दीस बसी बंद जाल्लेल्यो पूण ते परत आयकना आसा तशें परत तेंच्यांनी चालू केल्या. आमी आतां परत सराक सांगल्या आमचो म्युन्सिपालिटीचो चेअरपर्सन गिरीबाब आनी एमएलए आमचो आमच्या बरोबर आसा सपोर्टाक. तेन्ना आमी आयज तेंच्या बरोबर मिटींग घेतली बारीकशी हे करून आनी तेंच्यांनी सांगलां आमी सरकाराक आतां 15 दिसाचो टायमींग दिता
तेंच्यांनी कितें आहा ते बेगीन एक्शन घेवची ना तर ते एक्शन घेयना जाल्यार आमी सरात आमी रस्त्यार येतले ही सरकारा आमची कडकडीत हे आसा कळवणी आसा. साईबाबा असोसिएशनचो मेंबर आमी आतां इतले वर्सां थंय धंदो करता बायणा वास्को फोर्टा कडेन तेन्ना बसी ज्यो आसता त्यो प्रायवेट कॅरेज आसता पळय त्यो बसी आहा पळय त्यो 150 रुपया 100 रुपया करून ते आपले पॅसेंजर व्हरून विकता जेंका परमिटूच ना. आमी 2-4 फाटी तरी आपल्या RTO ऑफिसांत वचून येयले पोलिटिशियनांनी दिलेली फाटले 2 वर्सां पयलीं. मागीर आमी दाजी साहेबाकूच मेळोन येयले तेणें सांगलें की आपूण उलयता म्हणून आनी तो पावसाळी अधिवेशनाक एसेंब्लीन उलयले आनी चीफ मिनिस्टर साहेबान आमकां सांगलें की तुमचे ते प्रॉब्लम आतां आपूण सॉर्ट आउट करता म्हणून. तेन्ना तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें की आमी सगळे BJPचे वोटर आनी वर्करूय आहा तेन्ना आनी जर ते बसी जर बंद जायना जाल्यार फाल्यां सकाळी जर आमी जर बाकीचे जर म्हणटा जाल्यार मेंबर जर म्हणटा जाल्यार रस्त्यार वचून आमकां आमच्या स्टँडा फुडल्यान रावचें पडटलें जाल्यार तेन्ना सरकारान आनी दाजी सरान तेजेर लक्ष घालचें ही आमची विनंती. टॅक्सी युनियन आसा पळय हे खूब पोरणे युनियन आसा आनी हे सगळे लोक जे आसा हे मुरगांव तालुक्यांतले लोक आसा वास्कोचेच लोक ना. चडशे वास्कोचे आसात पूण सड्यावेले लोक आसा हांगचे लोक आसा सो तांचे थोडे इश्यूज आशिल्ले ते थोडे इश्यूज आमी एसेंब्लीनी उलयल्ले आनी थोडे इश्यूज आमी चेअरपर्सनाकूय सांगले. चेअरपर्सनान तांकां स्टँड दिवपाचो एग्री केलो आनी तांकां स्टँडूय म्हाका दिसता तो एक इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. तांचे मेन जे इश्यू आसा तो पोटाचो इश्यू आसा. आज तांकां बिझनेस ना जालो आसा. आज आमचे कडेन वास्को पोर्ट आसा एअरपोर्ट आसा रेल्वे आसा आनी इतले आसून पसून सपोज मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक सपोज बिझनेस मेळना जाल्यार तो कित्या खातीर मेळना हे सरकारान म्हाका दिसता ताजेर एक हे करपाक जाय. हाचेय पयलीं आमी सांगिल्लें आसा तांचे जे रेल्वे स्टेशना फुडें ते आसतात आनी थंय बसी लायतात आनी बसी बिझनेस करतात आनी बसी बिझनेस केलो की तांकां बिझनेस मेळना आनी त्या खातीर तांणी तो इश्यू रेज केलो. लास्ट टायम हांवें RTOकूय सांगून हांवें तो बसी बी बंद केल्यो पोलिसांक बी सांगून त्यो परत्यो स्टार्ट जाल्यो. हांवें परतय RTOक सांगिल्लें पूण RTO ताजेर कित्याक एक्ट करना हें म्हाका अजून कळना. आतां सपोज तांकां बिझनेस ना जाल्यार तांकां कसो बिझनेस मेळूंक शकता तो दुसरो विचार करपाक जाय. पूण इल्लिगली थंय येवन तांच्या पोटार आड येवन थंय बिझनेस करप म्हाका योग्य दिसना. तेय आमचे कोणी भाऊच आसात पूण तांकां बिझनेस दुसरो आसा परमीट खंयचे तुमकां आसा थंय तांकां हें आसतलें म्हणजे रुटाच्यो गाडयो आसतल्यो. सो त्यो रुटाच्यो गाडयो काडप नाल्यार आनी खंयच्यो प्रायवेट गाडयो काडून थंय घालप म्हाका दिसता योग्य न्ही. हाजेर हांव ऑनरेबल CMा कडेन विशय म्हणटलोच आनी तोय बी सुटावो करपाक तांकां हांवें सांगलां. तांचे परत डिमांड आशिल्लो की तूं आमकां परत सांगून पसून ते प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट जायना. सो हांवें तांचे कडेन एक लास्ट म्हाकाय ऑपॉर्च्युनिटी मागल्या कित्याक एकदाच विशय तो CMाक जावन सॉर्ट आउट करया म्हणून आनी तांचो मेजर इश्यू आशिल्लो क्रूज टर्मिनलाचो. फाटीं पसून तुमी पळयलां आसतलें हांवें एक स्टेटमेंट केल्लो की आमी क्रूज टर्मिनलाचेर चड भर दिवपाक जाय कित्याक थंय रेवेन्यूय आमकां बरो येवंक शकता टुरिजमूय बरें येवंक शकता आनी आमची मुरगांव तालुका परत एकदां रिवायव जावंक शकता आनी त्या खातीर थंय क्रूज टर्मिनला कडेन बिझनेस सगळ्यांक इक्वली मेळप हें खूब गरजेचें आसा. लास्ट टायम जेन्ना आयिल्ले तेन्ना ताणें सांगलें तशें 2 दीस तांचें सारकें केलें आनी मागीर परत सेम स्टोरी. आज थंय क्यू सिस्टम ना. आज थंय कोणूय येता कोणूय बिझनेस करता आनी ह्या लोकांनी वचप तरी खंय. ह्या लोकांनी तांचीय पोटां आसा बोर्डांची तांचीय फॅमिली आसा तांचीय भुरगीं शिकपा वता तांकांय कपडे दिवपा जाय तांचीय मिस्टेक म्हणना. सो त्या खातीर हे दोनूय विशय घेवन कित्याक हो सिरियस मॅटर आसा. आज 2 बोटी आसा फाल्यां 20 बोटी येतल्यो. 20 बोटी आयल्यार जातलें कितें हे सगळ्यांकूच बिझनेस मेळटलो आनी त्या खातीर आतां सोडून सपोज तुमी स्ट्रीमलायन केलें क्यू सिस्टम केली आनी सगळे एका जाग्यार घाले जाल्यार फुडें झगड्यो जावपाना. आज आमी फक्त आमंत्रण कितें दिता फुडले मोठे जेन्ना बिझनेस येतलो तेन्ना आनी चड झगड्यो जातल्यो. त्या परस आजूच सपोज स्ट्रीमलायन केलें जाल्यार चड. हांव 3 MLA कडेनूय रिक्वेस्ट करतलो संकल्पा कडेन रिक्वेस्ट करतलो मोविनाय कडेन रिक्वेस्ट करतलो आनी आमी जाल्यार तिगूय जाण वचून हाका मेळटले कित्याक सगळे कडले लोक आसा हे दाबोलेचे लोक आसा सड्यावयले लोक आसा वास्कोचेय लोक आसा. सो म्हाका दिसता ही आमकां एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा ती आमी झगड्यांनी वाया घालपायना. आज 2 क्रूज येतात फाल्यां 50 क्रूज येतल्यो 20 क्रूज येतल्यो 10 क्रूज येतलो व्हडलो बिझनेस जातलो. तेन्ना हें सपोज स्ट्रीमलायन केलें आनी वेवस्थीत केलें जाल्यार सगळ्यांक बिझनेस मेळूंक शकता. आमकां कोणाकूच दुखोवपाची गरज पडपाना. त्या खातीर हांव हे दोनूय विशय करून हांव ऑनरेबल CMाक मेळटलो. वेळ पडलो जाल्यार तांकांय एक डेलिगेशन घेवन तांकां सांगलां हांवें एक अपॉयंटमेंट घेता आनी तुमीय CMा कडेन वचून मांडचें
हे सगळे लोक जे आसा हे स्थानिक लोक आसा आणि स्थानिक लोक कितले वर्सां पसून ते बिझनेस करतात. हाजे पयलीं टर्मिनलाचेर बिझनेस येतालो तेन्नाय बिझनेस बरो जातालो, तेन्नाय कांय झगड्यो नाशिल्ल्यो. जाल्यार आतांच कित्याक झगड्यो जाता ह्यो? सो झगड्यो जावची म्हाका दिसता खंय तरी मिसअंडरस्टँडींग आसा, खंय तरी एक म्हणजे उलोवपाक सारकें हें जायना, कॉर्डिनेशन सारकें ना. तें कॉर्डिनेशन सारकें करप खूब गरजेचें आसा आनी हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन फाल्यां नाल्यार परवा भितर हो विशय घेवन उलयतलो आनी जाता तितले बेगीन हो सॉर्ट आवट करपाचो प्रयत्न करतलो. हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्या तुमी खंयचीय गोश्ट रोखडेच रस्त्यार येवपाक तुमी करनाकात. आमचो सरकार सगळे इश्यू सॉर्ट आवट करीत आयिल्लो आसा आनी होय तुमचो इश्यू सॉर्ट आवट करतले. आनी तांणी म्हज्या उतराक मान दिला त्या खातीर हांवूय तांचे देव बरें करूं म्हणटा. जाता तितले बेगीन हो इश्यू सॉर्ट आवट करतले इतलें हांव तांकां गॅरंटी दिता. हांवें असेंब्लीनी उलयल्लो आसा, हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयल्लो आसा. मिनिस्टरान RTO ऑफिशल्साक सांगिल्लें पसून आसा. आतां कित्याक काडना हें परतें विचारचें पडलें न्ही. आतां RTO ऑफिशल चॅक कित्याक करना? जे मेन पार्किंग आसा मेन सिटीन थंय तुमी सगळ्यो रेंट कॅब पार्क केल्या आनी एकट्या मनशाच्यो 20-20 गाडयो पार्क करता. म्हणजे लोकांनी लोकल्सांनी खंय पार्क करप नाल्यार जागो तरी दिया न्ही लोकल्सांक. सो हें हांवें RTOक सांगिल्लें आसा. म्हाका दिसता RTOन आतां तरी एक्शन घेवपाक जाय. आमकां परत परत तोंड उगडपाक लावनाका. तुमी बेगीन जितलें एक्शन घेतलें तितलें सगळ्यांक हें मेळटलें. आनी हांव सगळ्यांक ऑथॉरिटीजांक रिक्वेस्ट करता, हे सगळे जे आमचे भाव आसा टॅक्सीकार भाव खंयचेय आसूं, टॅक्सीकार आसूं, बसकार आसूं, कोणूय आसूं, हांचे सगळ्यांचे स्ट्रीमलायन करपाची गरज आसा. 10 लोकांक पोटां भरपाक हांगा आमी येवना. हांगा सगळ्यांची पोटां भरपाक जाय. सगळे आपआपल्या पयशे रीण काडून गाडयो काडिल्ल्यो आसा. रीण काडून जेन्ना गाडी काडटा ताका जेन्ना इन्स्टॉलमेंट भरपाक पयशे नासता आनी घराय कडेन त्रास जाता तेन्ना ताका खबर आसा कितें जातलें तें. सो हे सगळे क्रूज टर्मिनल आसूं, रेल्वे स्टेशन आसूं, एअरपोर्ट आसूं, खंयचीय हें आसूं, हें लिमिटेड लोकांक पोटां भरपाची साधन न्ही, सगळ्यांनी भरपाक जाय. आनी त्या खातीर हांव ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी स्ट्रिक्टली रावना जाल्यार आमकां परत एकदां असेंब्लीन विथ फॅक्ट्स अँड फिगर्स तुमी कित्याक हें करनात तेंय बी काडचें पडटलें. सो ती पाळी हाडून दिवं नाका. आनी हांव ऑनरेबल मिनिस्टराकूय सांगतलो हांचे सगळ्यांचे तूं सगळ्यांक जोडूंक दी, आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. मुरगांवकारांनीय जोडून दी, वास्कोकारांनीय जोडून दी, दाबोलेकारांनीय जोडून दी, बसकारांक जोडून दी, रिक्षाकारांक जोडून दी, सगळ्यांनी जोडून दी. पूण सगळ्यांक इक्वल वांटून दिया. एक ठरावीक मनशांक एक ठराविकूच बिझनेस हें करनाका. जाल्यार फाल्यां ते म्हणटले रेल्वे स्टेशन आमच्या वास्कोन पडटा, रेल्वे स्टेशनार कोण येवपाक येना. मोविन सर म्हणटलो एअरपोर्ट आपल्या हातून पडटा, कोण येवपाक येना. अशें जावंक शकना. हे सगळ्या कडेन हे सगळी जी गव्हर्मेंट व्हडली व्हडली सेंट्रलाची हें आसा थंय सगळ्यांनी बिझनेस करपाक जाय. आनी तो सपोज स्ट्रीमलायन करत जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक बिझनेस आसा. कोणाक बिझनेस ना सगळ्यांचे पोट पडटले. त्या खातीर हांव हे प्रश्न घेवन हांव 100% सिरियसली ऑनरेबल सीएमा कडेन उलयता. जो आसा तो टॅक्सीवाल्यांचो स्टँडाचो तांकां 1 वरस पयलीं हांवें एक आयडेंटिफाय करून जागो दिल्लो दाखयलो तांकां आनी तांकां तो पसंत पडलो. हांवें आमदाराकूय सांगलो बाबा कशें आहा थंयसर वास्को स्ट्रीट कशें आहा. 2 भाशेचे स्टँड आसात. एक आमच्या म्युन्सिपालिटीच्या ऑपोजीट आसा आनी एक जय हिंदा कडेन आसा. पूण आमदाराक हांवें सांगलें बाबा तूं दोगांय एकूच पार्टीक घेवन बसय आनी तांकां खंय तरी सॉर्ट आवट कर. दोगांयच्या गाडी आसूं न्ही कित्याक लास्टाक सगळे वास्कोकार. आनी जेन्ना कशें जाता त्या वाटेन आतां आमच्या जय हिंदा वाटेन थंय टॅक्सीवाले थंय टॅक्सी घातले तेंनी गाडी घातलेली आसता. म्युन्सिपालिटी वाटे कडेन टॅक्सी आसता आनी प्रायवेट कोण गाडी आसा तांकांय हें मेळना, जागो मेळना. म्हणून पयलींच आमचे कन्सेशन जालें हेचें पार्किंग मेळना म्हणून आमी खंय तरी पे पार्किंग सुरू केल्या. म्हणून हांकां खंय तरी आमी एका जाग्याचेर खंय दवरपाच्या खातीर आमी ऑलरेडी पयलें डिसायड करून केलें. तांकां पसंतूय पडलो. हितून मातशें नोटिफाय करून खंय तरी तो जागो तो दाखोवन आमी तो खंय तरी चालू करुया. म्हणून आमदारान सांगलां सो बेगीनच्या बेगीन आमी इन्स्पेक्शन करुया. आनी थंय पयलीं आमचें कशें जाल्लें आमचे पयलीं ते गाडी आसताले ज्यूसवाल्याचे गाडी आसलेले. ते ज्यूसवाल्यांच्या गाडी जेन्ना कोर्ट ऑर्डर येयली तेन्ना थंयसर फुटपाथ्यार गाडी नासपा म्हणून तांकां काडलो आनी त्या वाटेन मारले सिनेवास्को कडेन. आनी मागीर ह्या वाटेन परत नाका ते इलिगलिटी गाडी येयले आनी ते सारके मॅच आनी बुरशे करता. आमी खूब फावटी प्रयत्न करता ते काडपाचे म्हणून, पण ते काडटकूच थंय कितें तरी येवपाक जाय. म्हणून हांकां कितें सांगलां बाबा तुमी खंय तरी एकठांय रावन बाबा आमी खंय सगळे जाण मेळोन एक टॅक्सी स्टँड केलो जाल्यार कायमचो उरलो. ते स्टेशनाच्या ऑपोजीट टॅक्सी ही आसतात. टॅक्सी जाली, रिक्षा जाली, सगळे एकत्र जाले म्हणून एक वास्को सुंदरता येतली. म्हणून आमी ऑलरेडी डिसायड केल्लें आसा. फुडें आमी आमदारान बसला हांव सांगलां ताका आमी बसोन हे सगळे हें करुया आनी तांकां तो स्टँड दिवया म्हणून.